सुसेगाद पुनरांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस मेलबर्न ऑस्ट्रेलियाचो तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयता. आज मार्चाची 21 तारीख. सुरवातेक आमचो हो एक खास रिपोर्ट. गोंयकारांचें खास जेवण शीत कोडी आनी नुस्तें. पूण जें नुस्तें तुमकां गोंयांत मेळटा तें तुमच्या जिवाक बरें. पळयात हो आमचो एक रिपोर्ट. ह्यो जावन आसा कझिनो बोट्यो मांदोवी न्हंयत आपलो धंदो करता. गोंय सरकाराक हातूंतल्यान कांय फायदो आसतलो, पूण नीज गोंयकारांक ह्या मांदोवी न्हंयचें नुस्तें भरपूर म्हारग पडटा. हालींच गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हाणें आपलो रिपोर्ट गेल्ल्या गोंय विधानसभेचें बजेट सेशन हातूंत दवरलेलो. आनी भिरांकूळ खबर म्हणल्यार मांदोवी न्हंयच्या उदक कझिनो बोटाचे सरभोंवतणी सामकें बिगडलेलें आसा. म्हणजे संडासाचे विश्ट उदकाक लागून faecal coliform बॅक्टेरिया भयंकर वाडला. इतलें भयंकर जालां की गोंयकारांक एक प्रश्न पडला. हे मांदोवी न्हंयतलें संडासांतलें उदकांतलें नुस्तें गोंयकारांक खावपाक बरें काय ना? I was not shocked because I know the water is practically rotten. It stinks if you walk by the side of the river, and unfortunately the fish that is fished out from this water by our traditional fishermen, whether it is tiserios that you call clams, it really stinks and we can't eat that anymore. But more than being shocked, I'm angry and I'm upset. I'm angry because despite this being a government report, government takes no action and is looking the other way. The argument that they want to keep the casinos on in the river is because the revenue is huge, because the economy is largely dependent on these casinos. Do you know that today the casinos are not paying their GST, which runs into about 1,800 crores to 2,000 crores? Isn't this loss of revenue to the government? All they are getting is demand notices to pay this amount. But is the economy largely dependent on the casinos? I think that's what the government thinks. I would think that fishing is one of Goa's most primary and traditional occupation. It's a very large industry in terms of employment and income. It's part of our cultural identity. It's been around for centuries. But for the government, it's the sin industry versus traditional fishing occupation. It's money versus Goa's lifeline, that is our rivers and of course our people. The people of Goa and the diaspora all over the world, we are fighting this under the banner of Ponjekars against casinos. While government may be run by casinos, we the people believe in the rule of law. We will not give up our battle until our river flows clean as it flowed for centuries, and we want to reclaim it for our commuters and for our traditional fishing community. ह्या मांदोवी न्हंयचे संडासाचे विश्ट उदकाक लागून गोंयचें नुस्तें इबाडलां ह्या विशया वयर आमकां गोंयच्या नुस्तेकारांचो ब्रँड एम्बेसडर म्हूण वळखून येता तो बाणाले गांवचो पेले फेर्नांडीस आमकां सांगता. सारकी दूख भोगता. आज आमचे गोंयकार, आमचे गोंय इतले क्लीन आसोन हें उदर दुखूंक म्हणूंक बरें दिसना. गोवाचें नुस्तें खावपाक पडटा. आमचे मिरामारचे नुस्त्याकार भाव फाटीं सगळे आमचे नुस्त्याचे ऑफिसाकडे येयल्ले. नुस्त्याक आयन मेळ म्हूण तिंगा एक फोटींग दाखयली नुस्त्या घेयना जाच्याक. तांचो प्लॅन कितें आहा तो हांव नको. हांव आमच्या गोवोरमेंटाक सांगता, तुमच्यो कासिनो बोट्यो आसात त्यो तुमी दोयऱ्यांक घालूंक जाय बरें भायर. कित्याक हो रिवर आहा एक एक कासिनोचे हांव कांय केन्ना लायफान कासिनो भितर सोलना, पूण एक एक कासिनोच्यो आय थिंक मोर देन 800-900 पॅसेंजर वयताय आनी ते थिंगा हाताय जेयताय म्हणटो तेंगे पोट भरून तेंका टॉयलेट जावपाकूच जाय. आनी इतुलें उदो आनी इतुलो टॉयलेट आनी इतल्यो बसयो
कांटे पांटे सगळे वेस्टेड आख्खे रिव्हरां वयता. हे कासिनो बासिनो आहाय ते भायले मनीस आमगे गोंयान पयश कोताय आनी गोंयकारां जल्दी दुयेंसान मारूंक कोताय. सो जरी तर हे MLA मिनिस्टर गोंय पासत चित्ताय गोंयकारां पासत चित्ताय जाल्यार ह्यो कासिनो आनी एक तुका लायसन्स दिवप ना आनी दिल्याय तेकाय जाला दर्या भायर व्हरून दवरपाचें. हे हांव आमचे गोव्हर्मेंटा कडेन मागता. आज दीस रात पेपरांचेर येता दर्या हे बिचीर दर्या उदक बोरनी, मांदोवी रिवर बोरनी, रिवर साल बोरनी म्हूण हे सगळे बंद कोन्न, टुरिजम बंद कोन्न, लोकां येवपा उदक न्हांवपा बंद कोन्न, नुस्तें खावपा बंद कोन्न. म्हाका जाल्यार दिसता हे कोल हाडपाक कोताय. जो मनीस गोंयचो इंडियेचो एक मनशाक लागून आमचो दर्यो पेडेर करपाक आमी केन्ना दिवचे नात. गरज पडल्यार आमचे गोंयकार भाव सगळे युरोपाक, अमेरिकाक, ऑस्ट्रेलियाक, दुबय आहा तेका आम उल मान आपयतले पूण दर्या हात लावपा दिवपा नाय. तेम ऑलरेडी दोंगर बोंगर न्हूंय बुय म्हूण हान काबार केल्यो आनी दर्याको येयलोच न्ही नुस्तेकार विदाउट हंगर स्ट्रायक कोण आसतना आमी आमची छाती दाखयतले. आमचे गोंयकारांक आमी क्लीन नुस्तें खावयतले. नॉट हे मांदोवीचे कासिनीचे गुवाचे नुस्त्याक मुळपाक दुखून लॉस दिसता पूण गरजेचें उतर गोंयकाराचे भलायकीक लागून मुळपाक पावता. हो विशय न्हय फकत मांदोवी ओ साल नुवेंत. खबर मेळ्ळ्या ते प्रमाणे असली घटना बागा हांगा बी जाल्यात आनी हांगाचे नुस्तें मारपी भरपूर बेजार जाल्ले आसात. हांगासर हांव काल पळय जाल्यार हांव पाग्यार घेवन येयलो कित्याक वयर बिचार म्हणलें म्हाका कांय पडना म्हणून ताका लागून म्हणलें कोडयेक म्हणून हांव काल आनी हे न्हंयच्या तोंडार येयलो पाग्यार घेवन. पळय जाल्यार काल कितें पळयतले बाबू सगळे पळय सेवकाचें होलें कांय घोंस सारकें सगळें दाट सारकें म्हाज्या पाग्यार आख्खेंच कांय जालें काल. हितून नुस्तें आनी खावपाचें आं ल्हान आहलें आमकां व्हड केलें मरे पांयान आमकां हे हाडीच्या पोट भरून आमकां आनी हे कितें रे आतां फाटी वेळ जाली मरे म्हाका आतां हे न्हंयच्या तोंडार आमी पोट भरता हे हांवें केन्नाच पळोवना. आनीक म्हत्वाचो विशय म्हणल्यार गोंयांत गोवा टावन आनी कंट्री प्लॅनिंग एक्ट सेक्शन 39A हाचे बाबतींत लोकमत हो रेफरेंडम जावपाक जाय. आदलो बॉम्बे हायकोर्टाचो जुईज जस्टीस गौतम पाटील हाणें गेल्ल्या सुमरांत हें सांगलें. तो मानेस क्लाउड आल्वारीस हाचो पुस्तक फीश करी एंड रायस जाहीर करपाक गोंयांत आसलो. हो पुस्तक जावन आसा 5वो एडिशन. Goa's problem today. What we are witnessing here, and which is what Justice Ribello spoke about, is a process known as othering, where Goans have become the others. Goans have become the lesser, the immaterial ones, the ones who do not matter, and those who are not Goans, who make no attempt at all to know or understand Goa, are the ones who take all the decisions about the land, the people, the culture. And this is being done not just by outsiders, but is being actively facilitated by those within from Goa. This is not a simple binary. This land is not a piece of meat in a butcher shop to be carved up and distributed. It is a home and it needs to be treated like one. How have we come to this pass in Goa? Let me put this in context and let's understand one fundamental problem, which is the stereotyping of Goa. For those not from here, from Mumbai and Delhi and Ahmedabad especially, who buy up tracts of land and construct monstrous houses with not even a nod to Goan architecture, heritage, culture, climate, environment, or ecology, all done in pretty much the same style, one that we might call Dubai chic, or perhaps more accurately, the post-aesthetic school of architecture. Goa is just one thing. It is a backdrop. It might as well be CGI, scenery painted on a screen and laid behind the trophy dwelling. In a word, Goa is made irrelevant. It is not all right.
it is most emphatically not all right. The sheer number of environmental issues affecting Goa is staggering. Forests, wildlife corridors, coastal and marine and estuarine areas, lakes, water bodies, the list is endless. Fling a dart and you will hit an ecological or environmental disaster, whether it is Mopa or Chimbel saved because of these ladies, or Miramar or Reshmagosh or Mole. It is precisely for the one reason that those elected to power just do not seem to understand. Goa's ecology is especially fragile, and the smallest intervention here has an outsized effect. This may partly be because the state is very small, but it is also because of the quality and the richness of the ecology. What 39A has done is this, let me simplify this. It has obliterated community-driven decision-making and agency in self-determination and replaced it with the godlike wisdom of a chief town planner. The chief town planner, God, will decide. And you will then go to him as a supplicant and you will say, I object. And he will wish away or wave away your objections. And there goes your land. There go your rights. This is not how it should be. There is the strongest possible judicial principle in support of the right to environmental self-determination, and it is the 18th April 2013 Supreme Court decision by Justice Radhakrishnan in the Orissa mining case, which involved Sterlite and Vedanta, two names that should be familiar to you. You know what I'm talking about. The parallels with us today are uncanny. Previous benches and governments said that the poor people of the Niyamgiri Hills in Odisha were so poor, they didn't know what their rights were, they didn't know what was good for them, and therefore this mega project should go through. I wrote about this in a recent essay, and I noted that the Supreme Court expressly rejected this, and it ordered a referendum. Vote on it, it said. Now I want to test this principle. The Niyamgiri voted, and they voted out the project. Now I want to test this. Let there be a referendum on any one of these proposed land use zoning changes. Not just suggestions and objections. Put it to the vote. And let the chief town planner behave as he should, as a public servant, with the emphasis on servant, and not like some self-inflated satrap exercising dominion over that which is not his, but is yours and your community's. I dare say the plan will be lost and will be voted out. If you want public participation, then suggestions and objections and formalities are not the answer. Let the community vote on it and let us see what happens. And this is the reason I am saying that 39A is fundamentally, frontally unconstitutional. अनेक महत्वाचो विषय म्हणल्यार इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया हाणें पोंडा बाय इलेक्शन एप्रिलाच्या 9 तारखेक थारायल्यात. सर्गेस्त आदलो मंत्री रवी नायक हाच्या मरणा उपरांत ही बाय इलेक्शन आतां थारायल्यात. काँग्रेस पक्षान डॉक्टर केतन बार्टीकर हाका आपलो उमेदवार म्हूण वेंचून काडला. उगडास करता गेल्ल्या विधानसभेचे इलिसांवांत दोतोर केतन बार्टीकर महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचो उमेदवार म्हूण आसलो. भारतीय जनता पार्टी हाणें सर्गेस्त रवी नायक हाचो पूत रितेश नायक हाका आपलो उमेदवार म्हूण वेंचून काडला आनी आम आदमी पार्टी हाणें गितेश नायक हाका आपलो उमेदवार म्हूण वेंचून काडला.
गेल्ल्या सुमारांत आमी सांगलोले ते भाशेन शिवोले गांवांत रोमांचीचो पातशाय रेजिनाल्ड फेर्नांडीस हाचें पुस्तक फोलेर राखणो आनी एक पावट न्यू एज प्रिंटर्स हाणें छापला. गेल्ल्या सुमारांत आदलो गोवा विधानसभेचो सभापती तोमाजीन कार्दोज हाणें हो रिलीज केलो आनी ताणें रेजिनाल्ड फेर्नांडीस हाचे बाबतींत एक म्हत्वाची दुखेस्त खबर सांगली. रेजिनाल्ड फेर्नांडीस एक व्हडांतलो व्हड बरयणार जावन गेलो हातून दुबाव ना. पूण दूख भोगता गोंय इंडिपेंडंट जाल्या उपरांत स्वतंत्र जाल्या उपरांत कोंकणीच्या मळार इतल्यो वस्तू घडल्यो, इतल्या जाणांक आपापणाक जाय तांकां तांणी बरी टायटल्स दिले, तांकां तांच्या नांवार कितें ना कितें सुरू केलें. पूण रेजिनाल्ड फेर्नांडीस हाचो उगडास दवरून कोंकणी मळार सोडून दावगात कोंकणी अकादेमी आनी कोणेच कितें केलें ना, ही व्हडली चूक. हांव इतल्याच कारणाक लागून म्हणटा, हे जे आमचे रोमीचेर आड म्हटलेले भाशेन जशे लोक आसा तांचे म्हणणे की रेजिनाल्ड फेर्नांडीसाची भास सारकी नासली. आता तूं तर पयशी विलियम वर्ड्सवर्थ घे, हो आनीक दुसरे आदल्या 500-600 वर्सां आदले इंग्लीश बरयणार घे, लेखक घे, ओ कवी घे, त्या काळायली इंग्लीश भास आनी आयच्या काळायली इंग्लीश भास एके भाशेन ना. पूण जरी तर आमच्या मनान एक्सेप्टूच करपाचो मातूय ठाव ना जाल्यार ते केन्नाच घडों नजो. आनी हेच आमच्या रोमी लिपींतल्या कोंकणी बरयणारांक गोंयांत घडलेलें आसा. जशें आयज गोंयांत गोंय राखोवंक म्हूण आमीच निवडून दिल्ले गोंयचे प्रतिनिधी दिसा उजवाडाक गोंयची कासाय करतात तशें एकाणेंत एडगाराचो बापूय खूब क्रेस्त आसता, पूण ताका भुरगें नासलें म्हणून तो ऑर्फिनांत पोस्तां पाडटा, शिपोन वयर काडटा आनी ताच्या उपरांत तांकां एडगार जल्मता. ऑर्फीन व्हड जातूच क्रेस्कायेचे आशेक लागून दुखांत सुखाची रूच गोमता. सगळेंच सुखान सूख अशें नाका, दुमाडे उमाड्याक आपयता. दुखांत आसतोच किमार जायनाका, कित्याक दुखूय गरजेचें जावन आसता. ही काणी आनी इस्कुटावन हांव सांगना, कित्याक दर एका कोंकणी मोग्यान ती ही रोमाश घेवन वाचची इतलेंच सांगता. ती तयार करूंक आमकां जितली उमेद गावल्या तितलीच ताचे परस ओगली उमेद ती वाचतना तुमकांय गावतली हाची खात्री दिता आनी संपयता. कोंकणी रोमाशींचो पातशाय रेजिनाल्ड फेर्नांडीस हांचो हो आजून मान्यताय मेळोंक नासलेलो मोलादीक आनी उत्कृश्ट वावर कोंकणी मळार इस्कॉलांनी, कॉलेजींनी, विद्यापिठांनी आनी आयचे आनी येते पिळगेचे वेगेन ताका आसरो मेळ्ळो आनी ताचें साहित्य कोंकणी मळार एक फोलेर आनी राखणो जावन रेजिनाल्डाचो कोंकणी मळार केल्लो वावर अमर उरो. त्यो बरें करूं. सजमोता आमचे क्रोमी लिपी कोंकणी मोगीत अदीक करून रोमांचीचो पातशाय सर्गेस्त रेजिनाल्ड फेर्नांडीस हाचे मोगी हो पुस्तक जरूर वाचतले म्हूण. तर ह्यो जाल्यार आमच्यो सुसेगाद दनपार गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासान. मेळया दुसऱ्या सोमानात, ते मेरेन मोग आसून दी.